सगळ्यांक तुमकां पत्रकारांक तुमचें स्वागत करता. आज म्हाजे बरोबर आसात DBC प्रोडक्शनाचे अध्यक्ष निलय सानबाग आनी हांगा सायडीन उपाध्यक्ष हर्षदीप आडपेकर. तर ताणें एक इव्हेंट हांगा मडगांवांत करपाचो थारायला आनी तो इव्हेंट असो आसा की जशी राजीव कला मंदिरांत गव्हर्मेंट आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट भजन स्पर्धा घेता हेची घुमट आरती स्पर्धा घेता आनी त्या धर्तीचेर ताचे पेक्षा आनी एडवान्स वचून हो ताणें हो कार्यक्रम करपाचो ताणें थारायला. हो कार्यक्रम जातलो पयलीं जातलो 9 ऑगस्टाक. त्या दिसाक तेंचे पयलीं ते रावंड आसतले, सिलेक्शन रावंड आसतले आनी तातूंत 12 टिम्स 12 ग्रुप्स सिलेक्ट जावन 16 तारखेक तांचो फायनल रावंड जातलो. तर तातूंत भरघोस ताणें हाची तो सांगतलो तुमकां प्रायजीस दवरिल्ली आसात आनी नवीन रूल काडून ह्या घुमट आरतीची हेका स्पर्धेक एक नवे आयाम दिवपाचो तांचो प्रयत्न आसा. तर आतां DBC म्हणटा तें दामबा भूतनाथ चंद्रेश्वर प्रोडक्शन हें मडगांव बेस्ड तांचें तें ऑर्गनायझेशन आसा. आनीक ह्या कार्यक्रमाक 16 तारखेक जेन्ना हो कार्यक्रम हांगा तेजे फायनल आसतलें त्या दिसाक मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत आसतले, गोवा प्रदेश भाजपाचो दामू बाब नायक आसतलो, त्याच बरोबर मॉडेल मडगांवचो योगीराज कामत आनी रवींद्र भवनाचो राजेंद्र तालक आसतलो. त्याच बरोबर चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून डॉक्टर गोविंद भगत ताका तेंचे कडेन ते अप्रोच जाल्ले आसा, ताच्यातून कन्फर्मेशन तांकां मेळूं ना पूण ते मेळना बरोबर ते आसूं शकता त्या कार्यक्रमाक. हो प्रोग्राम जो आसा DBC प्रोडक्शनाचो अखिल गोवा घुमट आरती स्पर्धा ती जॉयंटली रवींद्र भवन आनी मॉडेल मारगांव हांच्या सहकार्यान जाता आनी ताका आतां हातभार लागला दामू नायकाचो म्हळ्यार दामूज ह्या संस्थेचो ग्रुपाचो. आनीक त्याच बरोबर राजदीप नायक आनी बाकीचे तेंचे जे डोनर आसात तेय तांच्यांनी तांकां हेल्प करपाचें तांकां सांगिल्लें आसा ते करतले. आतां फुडलो जो तेंचो कार्यक्रमा संदर्भांत कितें आसा ते तांचो अध्यक्ष निलय सानबाग तुमकां सांगतलो. नमस्कार, हांव निलय सानबाग DBC प्रोडक्शन हांचो अध्यक्ष. पयलीं म्हटल्यार आमचो DBC प्रोडक्शन्स हाचो एक बारीकसो परिचय दिता. DBC प्रोडक्शन्स नांवान DBC आसा. DBC हाचो अर्थ आमच्या हातून तरी अर्थ दामबा भूतनाथ चंद्रेश्वर प्रोडक्शन्स ह्या अर्थान आमी हाची स्थापना केल्ली. खरो DBC प्रोडक्शनाचो अर्थ की आमी डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग फातोर्डा हांगचे आमी भुरगे वी आर एलुमनाय आनी सम ऑफ आवर मेंबर्स आर ऑल्सो स्टील कॉलेजीन ते शिक्षण घेतात. DBC प्रोडक्शन्स पयलीं कॉम्पिटेटीव स्टेजींतल्यान वयर सरल्या. म्हणल्यार अखिल गोवा जितले घुमट आरती सर्ती जाताल्यो इंटर कॉलेजीएट म्हणा तुमी, सो तेन्ना आमी खूब बरो सीझन आमचो जाल्लो. वी हॅड स्टार्टेड इन द इयर ऑफ 2022 आनी ते सिजनांतल्यान जो पळय आमी अल्टिमेटली आमी पास आउट जाय म्हणसर आमी एक टायटल क्लेम करून पावले. जो फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरान घुमट महासंगम ही सर्त जाता थंय आमी पयले बक्षीस आनी थंयचो एक सामको स्पेशल एट्रॅक्शन द्रोणाचार्य चषक हो आमकां फावो जाल्लो. द्रोणाचार्य चषकाचो अर्थ इतकोच आशिल्लो की आपले स्वताचे कुस्तार कोण एक गजर ऑर किंवा आरत निर्माण करपाक वतलो ताकाच हो लाभ जातलो आनी ते आमी लाभ घेवंक पावले. आमचे जितले सेल्फ कंपोज आमचे गजर आसा ते ऑलरेडी युट्यूबार अपलोडेड आसा बिकॉज वी टूक द शिफ्ट फ्रॉम कॉम्पिटेटीव स्टेजीस टू अ प्रोडक्शन लेवल ग्रूप. सो ताजेर आमचे युट्यूबार आमी खूब प्रोजेक्ट्स आमचे ऑलरेडी अपलोडेड आसा. खूब ताजेर व्ह्यूज मेळ्ळा, आमकां खूब प्रतिसाद मेळ्ळा ताजेर. आनी हो आमचो लेटस्ट जो पळय एक विठ्ठलाचेर आमी गजर काडिल्लो तो 2025 आमी रिलीज केल्लो. हांगाच रवींद्र भवनांत आमी रिलीज केल्लो. तेन्ना आमकां रवींद्र भवना कडल्यान आनी सरान जितके आमचे मानेस्तांची नांवां घेतिल्लीं तांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केला. एज 2026 आमकां एक कितें तरी स्टेप अप दिवंक जाय आशिल्लो
तेन्ना आमी चिंतलें की ऑलरेडी जें कितें आमचे इंडस्ट्रीन हांव स्वता एक कलाकार जें कितें इंडस्ट्री आमी पळयलां तें पळोवन आमी एक स्टेप अप घेवन कितें तरी बरें ऑर्गनायज करुया. सो दॅट्स वेन वी केम अप टू घुमट संग्राम मटग्राम. मटग्राम हाजो मेन एम्फसायज आसा. जो रिजन इतकोच की मडगांवान पयलींच आमचो घुमट आरती कॉम्पिटिशन ऑडिटोरियम लेवलाचेर तरी जायनाशिल्लें. सो आमी तोच एक रेफरन्स घेवन आनी ताजो आनीक व्हडलो स्टेप अप जावचो म्हणून आमी तो क्वॉलिफायर बेस्ड केलो. हे कॉम्पिटिशनाचें हांव तुमकां थोडक्यात सांगता की आमचो मोटीव कितें तो. 30 ग्रुपांची आमी एंट्री घेतले. आमकां ऑलरेडी 22 ग्रुपांची एंट्री आयिल्ली आसा. 8 स्लॉट्स उरल्यात तेय जातले. 30 ग्रुप कॉम्पीट करतले आमच्या रवींद्र भवनान 9 तारखेक आनी तातूंतले दिग्गज टॉप 12 ग्रुप्स वील बी एडवान्स टू दी फायनल रावंड. ह्या कॉम्पिटिशनाचो मोटीव इतकोच की आमकां खुबशे ग्रुप्सांतल्यान खूब कन्सर्निंग कॉल्स आयले की रुल्सान आनी रेगुलेशन्सान तुमी कितले स्ट्रिक्ट आसा. आनी तेन्ना म्हाका एक सांगूनशें दिसता की जेन्ना हांव स्वता एक परफॉर्मर जेन्ना हांव सर्ती पळयल्या तेन्ना खुबशे ग्रुप अशे भायर पडटा. रिजन बीन की तांचे कंपोजिशन्स मातशे अशे तरेन एडवान्स आसता आनी डेवलप्ड आसता की ते कांयशे आमचे घुमट आरतीचे पयलींच्या हातून आमचे पटना. पूण एक खंय तरी कांय लिमिटेशन्स आनी रेस्ट्रिक्शन्स नाशिल्लो एक स्टेज ह्या कलाकारांक मेळचो म्हणून आमी ही सर्त घडोवन हाडल्या. तातूंत आमकां मेजर आमचो जे पळय ब्रीफ जो पळय आसा तो रुल्स एंड रेगुलेशन्साचेर आसतलो. पयलीं म्हटल्यार वी आर व्हेरी टायम बाउंड टू दीस कॉम्पिटिशन बिकॉज आमी रवींद्र भवन मडगांव सारकेल्या आमी एक प्रोफेशनल वेन्यून हो प्रोग्राम आयोजन केलां हाजें. सो 30 ग्रुप जाल्ले कारणान आमी टायमा बाबतींत खूब स्ट्रिक्ट आसा. प्रत्येक ग्रुपाक 15 मिनटां मेळटलीं. तुमकां बेजीक रुल्स एंड रेगुलेशन्साचो बाब हर्षदीप नायक आर्वेकर सांगतलो. पूण आय एम एम्फसायझींग ऑन द टायम रुल्स की प्रत्येक ग्रुपाक 15 मिनटां इन्क्लुडींग सेटअप टायम, एक आरात एक गजल. आनी इफ सपोज हें आमचें बरें फॉलो जाता जाल्यारूच इट वील बी अ गूड सक्सेस फॉर आवर फर्स्ट एडिशन ऑफ दीस कॉम्पिटिशन. आनी जितले आमचे बेजीक रुल्स एंड रेगुलेशन्स आसा ते हांव मागतां हर्षदीप आडपेकरा कडेन की ताणें ताजी. सो बेजिकली आमी फर्स्ट क्वॉलिफाय रावंड आसतलो. सो तेन्ना आमी एक आरती आनी एक गजल घेवपाक चिंतला. सो नॉर्मली आमी 10 मॅक्सिमम पार्टिसिपंट घेतले बिकॉज आमकां तसो स्टेजीकूच असो आमकां लेंथ कशी तितली मेळना तशें त्या कारणान आमी तशें घेता. आनी मेन म्हणल्यार आमी तितूच एंट्री घेवपाक चिंतला बिकॉज ते आमी कॉम्पिटिशन सकाळीं चालू करतले. सकाळीं ते आमकां तशें कवर अप करपाक जाय त्या टायमा भितर तशें ते दिसान काबार जावपाक जाय. सो आमी तशें त्या सेशनान तशें केलां ते एक सेशनान काबार करतले आमी. आनी बेजिकली म्हणल्यार आमी तितून भितरले 30तले 12 ग्रुप फायनली हें करतले सिलेक्ट करतले. सो तो रावंड 16 तारखेर आसतलो आमचो फायनल. सो 16 तारखेर आमचो डिफरंट रूल्स आसतलो. म्हणल्यार आमी क्वॉलिफायाक एक आरती एक गजल दवरला. सो फायनलीक आमी डिफरंट करपाचें कितें तरी एक ट्विस्ट करपाचो चिंतला. सो तो आजून पर्यंत खंयच्याय कॉम्पिटिशनाक आजून तरी जावना तो आमी करपाक चिंतला. बेसिकली सांगपाचो मुद्दो इतकोच की खंय तरी ह्या कॉम्पिटिशनान एक बरो ऑरा येवचो, एक खंय तरी कॉम्पिटिटिवनस येवचो ग्रुप्सां मदीं. बिकॉज आमचे तुमी पळोवंक गेले जाल्यार इवन आमचे प्रायज मनी अमावंटान जो पळय आमचे स्पेशल ट्रॉफी अट्रॅक्शन्स आसा ताजेर खुबशे ग्रुप्स एक्सायटेड आसतले. आमचो तुमकां हांव जस्ट रीड आउट करून दाखयता आमचे कितले प्रायजीस आसा ते. आमचे पयलें बक्षीस आसा फर्स्ट प्रायज इज ₹33,333 प्लस रोलिंग ट्रॉफी. एक बरीशी आकर्शीत अशी आमी एक ट्रॉफी केल्या. मे बी फर्स्ट टायम एवर इन गोवा जावंक शकता. पूण ताजो डिजायन आनी ताजे सगळे आमी लॉन्चीस आनी रिलीजीस करतले वेरी सून करतले. सेकंड प्रायज जावन आसा आमचे ₹22,222 प्लस ट्रॉफी. थर्ड प्रायज आमचे जावन आसा ₹11,111 प्लस ट्रॉफी. फोर्थ प्रायज आमचे जावन आसा ₹9,999. फिफ्थ प्रायज आमचे जावन आसा ₹7,777. तशेंच 6वें ते 10वें बक्षीस हें 5,555 एकूण म्हणल्यार प्रत्येक ग्रुपाक आसतले. इंडिविज्युअल प्रायजीस जे पळय आसा तातूंत बेस्ट गायक, बेस्ट घुमट, बेस्ट शामेळ
बेस्ट कासाय आनी बेस्ट कोरस हांकां प्रत्येकी ₹2222 प्लस ट्रॉफी प्रायजीस आसतले. प्रायजीस एट्रॅक्टीव आसा पूण खंय तरी हाजो हे कॉम्पिटिशनाचो मेन मोटीव इतको आसा की आमचे जे पळय कलाकारांक एक बरी स्टेज मेळची, जर पळय तांकां अशें दिसूंक जायना एट द एंड ऑफ एनी कॉम्पिटिशन की आमी खंय कमी पडले वा आमची खंय कला दाखोवंक खंय तरी आमी सारके जज जाले ना. सो हें आमी जाता ते रितीन अवॉयड करूंक सोदता आनी आमी हें कॉम्पिटिशन जाता तितले रिस्क आसा ते ऑलरेडी मिटिगेट केले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.